सॉल्ट पॅनाचे सॉल्ट रिवायवल आनी ताका हांव मातसो रावल्लो आनी स्पिकरा कडेन डिस्कस केलें कित्याक जेन्ना डिस्कशन जालें तेन्ना म्हणलें जें रेजोल्युशन आसा तें आमी घेवपाक शकना म्हणून पोस्टपोन आनी हेज्या पयलू जो इंडस्ट्रियल मिनिस्टर मॉविन गुदिना आसा हेणेन स्टेटमेंट दिल्लो आनी तेणें सांगलेलें की आमचें जें रेजोल्युशन आसा सॉल्ट पॅन रिवायवल ऑफ सॉल्ट पॅन हें रेजोल्युशन फुडल्या जे असेंब्ली सेशनाक घेतलें म्हणून पण आयज जेन्ना आमची BAC मिटींग जाली थंय खंय ना खंय जो यू टर्न म्हणटा पळय तो यू टर्न हांगा दिसून येयलो CM एक उलोवंक लागलो स्पिकर एक उलोवंक लागलो सो हांवें स्पिकरा कडेन आतां वचून मेळोन येयला एज पर रूल नंबर 108 हें जेन्ना पोस्टपोन जाता आनी जेन्ना आमी रेजोल्युशन मांडलें कित्याक तें मांडून ऑन द फ्लोर जो आसा ऑन द फ्लोर तेंच्यांनी सांगलें की आपणाक सद्याक आतां तेजेर स्टडी ना आपूण फुडें तुका कितें जावपी आसा तें दितलो म्हणून रिवायवल ऑफ सॉल्ट पॅन बट तें आयज आमी स्पिकराक सांगलां की हें रेजोल्युशन घेवचें म्हणून आनी तेंच्यांनी सांगलां आपूण मंडे पासून टायम दी आपूण कितें आसा तें डिसिजन घेता मात म्हाका कळना कित्याक लागून कित्याक सॉल्ट पॅन हो खूब गरजेचो विशय आसा गोंयांत खुबशे कमी सॉल्ट पॅन आसात ते एक्सटिंक्ट जावपाच्या मार्गार पावल्ले आसा आयज BJP भियाल्ली आसा काय कितें की सॉल्ट पॅनाचो समज विशय घेतलो आनी तो आमी कांयच करूं ना तेज्या लागीं तेका लागून सो हेज्या बाबतींत भियाला असो दिसता आनी स्वयंपूर्ण जें आसा जावं आत्मनिर्भर भारत हें एक्सपोज जातलें काय कितें हेका लागून तें भियाला काय कितें समज तें ना जाल्यार हें जें रेजोल्युशन आसा हें गोंयकारांच्या हिता खातीर आसा सॉल्ट जे पिकयतात तेंच्या हिता खातीर आसा आनी तें घेवचें ही आमी मागणी स्पिकराक केल्ली आसा आनी तेका सांगलां की पोस्टपोनान रेजोल्युशन मांडचें थँक्यू सर. थँक्यू